योकार हाँ समीप नार्वेकार सुरवेक हेडलाइंस। गोय पावला कर्फ्यूच्या तिसऱ्या पावण्यार। दोन दिसात इन्फेक्शन वाढून पावली 903 जाल्यार आज 22 जणांनी घेतलो संसाराचा निरोप। दहावेच्यो परीक्षा रद्द पण ज्या गुणांच्या आधारान करतले प्रमोट ती प्रमोशनाची प्रक्रिया केली गोवा बोर्डान जाहीर। जाणी घेतल्यार वासिना तोपून फक्त तांकां साकवाळे उक्ते दवरपाक मेळटले पोसरे। साकवाळच्या सरपंचाची शिटकावणी। फुडले 5 दीस पावस गोंयात धुमाकूळ घालपाची चिन्ना। 2 आणि 3 जूनाक गडगड आणि जोगलाच्या सांगतान जाव येता पावसाचे तांडव। आणि आताच्यो कोकणी खबरो विस्तारान। कोरोनाची पहिली ल्हार तितली घातक नाशिल्ली, परू जून 2020 गोंयांत कोरोनाच्या पहिल्या दुयेंतीक मरण आयिल्ले, त्या उपरांत दिसाक 1, 2 वा 3 दुयेंतीक मरण येताले। मात कोरोनाचे दुसरे ल्हार गोंया खातीर चड घातक थारले। आतां कोरोनाच्या दुसऱ्या ल्हारांत मे म्हयनो सगळ्यांत चड घातक थारला। मे म्हयन्यांत वट्ट 1481 दुयेंतीक मरण आयला। सरासरीचो विचार केलो जाल्यार दिसाक 47 दुयेंतीक मे म्हयन्यांत मरण आयला। 22 जून 2020 दिसा मोर्लेच्या 85 वर्सां पिरायेच्या दुयेंतीक कोरोनान मरण आयिल्ले। कोरोनाचो हो पयलो बळी आसलो। जुना उपरांत 2021 म्हयन्यांत कोरोनाचे विक्रमी बळी जाल्यात। मे म्हयन्याच्या निमाण्या दिसा सोमारा 602 दुयेंती मेळ्ळे जाल्यार 1825 दुयेंती बरे जाले। दुयेंती बरे जावपाचे प्रमाण 90.10% आसा। आतां मेरेन कोरोनाचे 155,666 दुयेंती मेळ्ळे जाल्यार 140,254 दुयेंती बरे जाले। सक्रिय दुयेंतींचो आंकडो 12,763 आसा। सोमारा 3,004 चांचण्यो जाल्यात। आतां मेरेन 822,937 चांचण्यो जाल्यात। सोमारा उपचारा खातीर 102 दुयेंती हॉस्पिटलांत दाखल जाले जाल्यार 106 दुयेंतींक डिस्चार्ज दिलो। आतां मेरेन 1,05,652 दुयेंती घरा आयसोलेशनांत रावले जाल्यार 26,543 दुयेंती हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर दाखल जाल्ले। सोमारा 500 दुयेंती नव्यान घरा आयसोलेशनांत रावले। 30 एप्रील मेरेन कोरोनाक लागून 1,168 जाणांक मरण आयिल्लें। नवे दुयेंती तशेंच कोरोनान मरण येवपाचें प्रमाण सद्याक उणें जाल्लें आसलें तरी तें आडनदर करपाक इतलें ना। सोमारा 24 दुयेंतीक मरण आयलें जाल्यार 602 नवे दुयेंती मेळ्ळे। दुयेंती मेळपाचें प्रमाण 20% आयलां। मे म्हयनो थारलो सगळ्यांक घातक। 11 महिन्यांत 1,481 बळींची नोंद। मे म्हयन्यांत 55.9% बळी। सोमारा आनीक 24 जाणांक मरण। आतां मेरेन कोरोनाचे 2,649 बळी। सोमारा दुयेंती मेळपाचें प्रमाण 20%। दुयेंती बरे जावपाचें प्रमाण 89.57%। ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365। गोंयांत लागू केल्ल्या राज्यव्यापी कर्फ्यूक 25 दीस पुराय जाले। गरजेचीं दुकानां आनी अत्यावश्यक सेवा सकाळीं 7 ते दनपारां 1 मेरेन उक्ते आसतात, पूण मार्केट आनी सप्तकी बाजार बंद आसात। कांय कडेन बाजार सामकेच बंद आसात जाल्यार कांय कडेन गर्दी दिसून येता। रस्त्याचेर वाहनांची गर्दी आसताच ते भायर दुकानांचेरय लोक गर्दी करतना दिश्टी पडटात। कोरोना संक्रमण नियंत्रणांत हाडपा खातीर मुख्यमंत्र्यान 7 मेक राज्यव्यापी कर्फ्यू लागू केल्लो। उपरांत हो कर्फ्यू 31 मे मेरेन वाडयिल्लो। तशेंच 2 दिसां आदीं मुख्यमंत्र्यान ह्या कर्फ्यूक 7 मे मेरेन वाड केल्ली, पूण गरजेचीं दुकानां आनी अतिआवश्यक सेवा मात नेमान चालू आशिल्लीं। लोक गर्दी करतालेच। एका उपरांत रस्त्याचेर गाडयांच्यो लायनी दिश्टी पडटाल्यो। पळयात गोंयभरच्या कर्फ्यूची खीण चित्रां। कोरोना व्हायरस केसी सद्याक कमी जावपाक लागल्या, म्हणजे जो लॉकडाऊन गव्हर्नमेंटान लायल्लो कर्फ्यू आयज 1 तारीख आसा, 3rd फेज ताजी चालू जाल्ली आसा, एक्सटेंड केल्लो आसा। ताचेर
आमी पळयतात की एसेंशियल कॉमोडिटीज वांगडा मोबायल तशेंच इलेक्ट्रॉनिक शॉपार सद्या उक्ती जाल्ली आसा भितर तांचो कर्फ्यू आसता सगळें बंद जाल्लें आसा पूण लोकांची जी गर्दी आसा ती कमी जायना कांयच सोशल डिस्टन्सींग हे नॉर्म्स कोणूच पाळिनात ह्याचेर ज्यो केसी कमी जाल्ल्यो आसा ताचेर परिणाम जातलो लोकांनी आपले जे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती पाळपाक जाय आनी जे नॉर्म्स आसा ते कडक रितीन पाळून कोरोना व्हायरसाक पयस दवरपाक जाय पूण अशें घडटना आमकां दिसना ह्या फाटभुंयेर जे कर्फ्यू आसा तो गव्हर्मेंट वाडयतलो काय ना हाचेर सगळ्यांचे लक्ष आतां लागून रावल्ले आसा कोरोना जे केसी वाडटा म्हणून गेले ते 9 तारखेच्यान कर्फ्यू स्टार्ट केले 21 दीस जाले आनी 31 तारीख नंतर सरकारान म्हणलें आनी 7 दीस वाडटले आनी केसी देंवपाक लागल्यो सावडे कुडचड्या पळोवपाक गेल्यार 1000 केसी आशिल्ल्यो 800 हजाराचेर केसी आशिल्ल्यो त्यो आतां 400 ते 500 पावले आसा आनी गोंयभर आतां टोटल केसी पर डे 600 जाता देंतूय कमी जाले आसा आनी सरकारान 7 दिसांचो कर्फ्यू लायला तरी पूण जेन्ना केसीस कमी जावपाक लागल्यो कुडचड्यार हांव पळोवपाक शकता की कुडचड्यार अनेक कडेन लोक मार्केटांत भोंवताले आयक नंतर पयल्यार लोक कमी कमी जायत वता आनी सांजचे म्हळ्यार एक सुनसान जाता पूण आनी लॉकडावनाची खरी लॉकडावन कर्फ्यूची गरज आसा की लोक म्हणटा की कर्फ्यूची गरज आसा कित्याक आनी 15 दीस पूण जायच्यो केसी आसा त्यो 600 पावल्यो जरी तर 600 पावल्यो पूण मार्केटांत जर लोक अशें भोंवपाक लागले इतले फास्ट जाल्यार परतून ताचें रिफ्लेक्शन मार्केटाक पडपाक शकता आनी केसीस वाडपाक शकता पूण सरकारान हे गेले खेपे वेव्हार भितर सरकार कांयच करपाक शकलें ना ऑक्सिजन प्रॉब्लम बाकीची मॅडिसीन प्रॉब्लम असो अनेक आशिल्लो आनी अनेकांची डॅथ जाली सरकारान तर परतून तर कर्फ्यू लायला तो तर सारको टायमार तर पुढे व्हेलना जाल्यार सारकें जर हें जालें ना जाल्यार हाजो इफेक्ट येता काळा खातीर कळटा गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार विलियम रॉड्रिक्स इर्शाद शेख संदीप तुयेकार आनी प्रहर सावर्डेकार आते गोवेक ल्हानसो विसव विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो सांकवाळ पंचायत वाठारांतल्या दर एक दुकानधन्याक वासीन घेवपाक सांगतले वासीन घेतात त्याच दुकानधन्याक दुकान उक्तें करपाक परवानगी दितले वासीन घेना ताका दुकान बंद दवरचें पडटलें थाळो सरपंच रमाकांत बोरकारान सांगलें कोरोनाची वासीन घेतिल्ल्या लोकांचीच कामां करतले हेर बाकीच्यांची कामां आडावन दवरतले अशें ताचें म्हणणें सगळ्या पंच वांगड्यांनी एकमतान हो निर्णय घेतिल्ल्याचें बोरकारान सांगलें जुवारीनगर वाठारांत आयोजीत केल्ल्या लसीकरण मोहिमे वेळार बोरकार उलयतालो ह्या वेळार पंचायत मंत्री माविन गुदिनोय हजर आशिल्लो आमकांय दिसतालें की हांगसर चडान चड वॅक्सिनेशन जावपाक जाय आशिल्लें पूण तें जायनाशिल्लें कित्याक लोकांक मिसगायड केल्ल्या थोड्या लोकांक ताका थोड्या लोकांक भिरांत आसा की वॅक्सिनेशन केल्या नंतर आमी मरतले कित्याक कांय लोकांनी उलोवन दाखयल्या आयज ती भिरांत काडपा खातीर
आज आमचे सगळे पंच आणि आमचे झेडपी मेंबर हे सगळे एकटे जाऊन आज हो ऑर्गनाइज केला कॅम्प आणि या लोकांना वॅक्सिनेशन दिवपाक स्टार्ट केला. आम्ही त्याची भायर वचून जेव्हा लोक भायर सरणार किंवा आम्ही दोन तीन वेळा कॅम्प केलो त्यांना आमकां दिसून येयले फक्त 30-35 लोक येतात इंजेक्शन घेऊन वॅक्सिनेशनाक. सो आता आम्ही एक डिसिजन घेतला सगळे पंच मेंबरांनी की जितली पण शॉप आहात सगळे शॉपांचे वचून त्यांना सांगप बाबा तुम्ही वॅक्सिनेशन सर्टिफिकेट दाखया. जर वॅक्सिनेशन सर्टिफिकेट ना आम्ही त्याला शॉप बंद करूया. जोपर्यंत तो वॅक्सिनेट करिना स्वतः आणि एक्झाम्पल दुसऱ्या दिना जाल्यार आम्ही त्यांना ते शॉप आम्ही बंद करून लायतले. आम्ही याचे मुखारी सांगू करता ज्यांचे ज्यांना पंचायती जे काम असतले खंयची एनओसी असतले किती असतले तेणे पंचायती येतना याचे मुखार ती सर्टिफिकेट घेऊन येऊची ना जाल्यार त्याका आम्ही सध्या काय दिवपाना तेणे मागीर खंयी मुखार वसो. कित्याक आमकां जाय हो आयज कोरोना जो आहा तो सांगवा एरिया तरी 100% हांगचो हो कोरोना वायप ऑफ जाल्लो आमकां जाय. सो तेच्या खातीर आयज परत आनी एक पावटी आमगे मिनिस्टर आमी थँक्यू म्हण. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. वर्सभर उपरांत गोयची विधानसभा वेचणूक जावपाची आसा पूण ताची नांदी कुडचडे काकोडा पालिकेचे बसकेंत पळोवपाक मेळ्ळी. वीज मंत्री निलेश काब्राल आनी आदलो बाळकृष्ण होडारकार हांच्या मदीं दवदव जाले. होडारकारान प्रश्नाचे बाणार बाण सोडले, पळयात. कुडचडे नगराध्यक्ष पदाची निकतीच वेचणूक जावन विश्वास सावंत नगराध्यक्ष म्हणून वेचून आयलो. ताणें त्या उपरांत मंडळाची बसका आपयली. निलेश काब्रालय हजर आशिल्लो पूण पालिकेची अर्धकुटी उरिल्ली इमारत, टेम्पररी गाडे, जीम अशा विशया वयल्यान काब्राल विरुद्ध होडारकार अशें दवदव जालें, पळयात. कावन्सिलाचे रेजुलेशन घेऊन वेगळे वेगळे इश्यू आशिले. हे इश्यू जाता त्यांना दोन तीन गोष्टी झाल्यो. एक गोष्ट जे ऑपोजिशन आम्हा खातीर ऑपोजिशन कित्याक कितें कितें उलयता आणि हे कावन्सिलातले थोडे कावन्सिलर लास्ट टायम आशिले. एक आमकां 90/10 जे म्युनिसिपलिटी बिल्डींग जे डेमोलिश करपाक जाय आसले म्युनिसिपलिटी कडेन पयशे नाशिल्ले. हांवें गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करून 25 crore सँक्शन करून घेतले. सँक्शन करून तेजे प्लॅन पास करपाक कितलोच टायम लागलो, 1.5 वर्स लागले प्लॅन पास करपाक जाय. हो वर्क ऑर्डर इश्यू करपाक जे जाग्या भितर म्युनिसिपलिटी 90/10 बिल्डिंगान जे वचपाक जाय त्या जाग्याचेर इल्लिगल गाडे कितलेच वर्सां जाले ते बांदलेले आसात. तेन्ना जेन्ना म्युनिसिपलिटी हो रेजिस्ट्रेशन येयलो तेन्ना म्युनिसिपलिटी कडेन फंड नाशिल्लो. एज MLA म्हाका दिसलें की CSR अंडर म्हजे हांवें तांकां करून दिवपाचे. आज कोण तरी कावन्सिलर आशिल्ले फाटल्यान ते इश्यू करपाक लागले की ते गाडे कशे बांदले, कोणाच्या परमिशनान बांदले. अख्खे कावन्सिलर खबर, अख्खे कुचड्याक खबर आसा ते हांवें तांकां टेम्पररी रिहेबिलिटेशन जे पर्यंत ते बिल्डींग जायना इन म्युनिसिपलिटी लँड हांवें थ्रू CSR तांकां ते 10 गाडे बांदून दिल्या. सगळें खबर आसा. सो ताका लागून बिल्डींग उरलां आनी आतां रिहेबिलिटेशन ते गाडे हांव म्युनिसिपलिटीक सांगलां की तुमकां जर नाका हांव ते व्हरतां म्हजे म्हणून. हांवें म्हजे स्वताचे पयशे CSR अंडर तांकां दिल्ले आसा आनी तांकां जर नाका जाल्यार पुरो आसा. म्हाजी इनॉग्रेशन करतना निलेश काब्राल, चेअरपर्सन पिंटी बालकेश होडणकर आनी काउन्सिलर जस्मिन ब्रगदा तिघांनी मेळून इनॉग्रेशन केलें आनी उगडी गेल्लो जीम. म्हणजे आतां तुमी हांगा ऑब्जेक्शन म्हणटा पळय हेजे कितें उलोवपाक सोदता? ते सांगता मी जे ज्यो गोश्टी जे चेअरपर्सन तो तेन्ना आशिल्लो तेणे जिमाचे फातराचे इनॉग्रेशन केलें आतां तो इल्लिगल म्हणटा. सो ह्यो गोश्टी ज्यो विसरले हे नांवा खातीर ऑपोजिशन जाता आनी तांकां मुदवो मुद्दो ना कितें काम करपाचें. जे काउन्सिलर जो चेअरपर्सन आशिल्लो तेजे फातर आसा तेणें इनॉग्रेशन केलें ना. आज तो मिटींगे म्हणटा इल्लिगल इल्लिगल प्रोसेस ना काउन्सिलाची. आनी स्पेशल मिटींगे भितर आमी न्यू कमिटी जो इलेक्ट करपा किंवा कमिटी काडले कडेन आसा, स्टँडींग कमिटी म्हण, ट्रॅफीक कमिटी म्हण, गार्बेज कमिटी सगळी आमी कमिटी काडले कडेन सगळी कमिटी
जे घेतले कडेन आसात तशेंच आज आमचे मंत्री मनसुख वर्क मागीर जे सोमोद टेलर जावपाचें नांव तसोच गार्बेज इश्यू जे आमी कॉन्ट्रेक्टरांक एक्सटेन्शन दिल्ले आनी दवरले ताका आमी 90 लाख वर्सां पेड करपाचे आसा ताजेर डिसिजन रिन्यूवल करपाचे हे सगळे आज आमी विशय घेतले कडेन आसात. जी इश्यू घेवपाचो कारण कितें हें आमकां पयलीं समजलां पूण मिटींग स्टार्ट जातकीर समजलें की कारण कितें हो जीम जो आसा हांवें फायल पयलें त्या कोतान ताका अप्रूव्ड प्लॅन 13/2 अप्रूव्ड प्लॅन लायला 13/2 प्लॉट म्हणटा तो दुसऱ्याच कडेन पडटा आनी हो जो जीम आसा तो 14/1 पडटा कारण ताज्या सायडींतले हांवें सेल्डीड हाडल्या ताजेर बाउंड्रीज प्लस ताजेर सगळें मेन्शन केल्लें आसा की इट इज 14/1 आनी जीम आसा तो ह्या पोजिशनान ह्या प्लॉटान आसा आनी हो सेल्डीड आसा तो ह्या मनशाचो हें घर ताज्या सायडींतलें. सो दीस शोज दॅट प्लॉट इज 14/1 वीच इज नॉट अप्रूव्ड बाय TCP एट ऑल. गार्बेजी टॅक्स आमकां सुरवातीक सांगिल्लें की गार्बेज प्लांट जर तर कुडचड्यार आयलो जाल्यार गार्बेज टॅक्स म्हणटा तो कुडचड्यार लोकांक आसपो ना. त्या बेजिसाचेर आमी डिमांड केला की गार्बेज टॅक्स हो कुडचड्यार लोकांक लावचो न्ही आनी देर आर सो मेनी अदर वेज टू कलेक्ट मनी फ्रॉम अदर पीपल. CSR अंडर खुबश्यो गोश्टी जाता सो CSR अंडर ही गार्बेज कलेक्शन करपाक जाता पूण कोणें फुडाकार घेवपाक जाय. फुडाकार घेतलो जाल्यार सगळ्यो आडमेळी येता. विश्वास सावंत हो नगराध्यक्ष आसले आनी आज ताजी पयली बैठक आशिल्ली. पयल्या बैठके भितर बरोच गदारोळ जालो की ओपोजिशन जे स ओपोजिशन आसा कौन्सिलर आनी हातूंत रुलींग हाजे भितर अनेक प्रश्नां भितर धर आज निलेश काब्राचे वीज मंत्री आसा तेय आशिल्ले पूण अशें पळोवपाक मेळ्ळें फस्ट टायम कितले वर्सां नंतर पयली पळोवपाक मेळ्ळें की निलेश काब्राल आनी बाळकृष्ण ओडारकर हे हांचे दोगांय समोरा समोर जाली कितले वेळा नंतर आनी ताणें जेन्ना खंयचो एक प्रश्न येतालो तो निलेश बाब काब्राल जो वीज मंत्री आसा तो दिवपाक वयतालो की 4% फस्ट टायम ताणें हें घेतिल्लें आनी तूं वयतालो पूण ताका एवरी टायम बाळकृष्ण ओडारकर जो एक्स 4% आसा ताणें एटॅक करपाक वयता तूं भितर पयलीं विश्व आशिल्लो तो जे एक जीम जाल्लें कारामड्डी हांगा आनी तें बाळकृष्ण ओडारकरान निदर्शन हाडून दिलें की तें जीम इल्लिगल दुसरी खंयचे तरी जमनीर बांदलें आसा आनी ती जमीन नाच अशें त्या बरोबर 90/10 वो कुडचड्या वयलें कितली 4 वर्सां पेंडींग आशिल्ले इशू हांगा हाजे खातीर रेप्युटेशना खातीर निलेश काब्रान CRSाक लागून एक्टिविटीज कर CRS एक्टिविटीजच्यान तांकां शॉपां बांदून दिली ती रेप्युटेशन करपाक तीं शॉपां बेकायदेशीर आसा असोय पिंटेचो आरोप आशिल्लो आनी अनेक आरोप अशे अनेक इशू ते बद्दल न्यू बिल्डींग म्युनिसिपालिटीची बांदल्या ती चालू आसा ती केन्ना अशे वेगळे वेगळे इशूचेर आज कुडचडे काकोडा म्युनिसिपालिटीक एक वेगळेशें वातावरण पळोवपाक मेळ्ळें. बाळकृष्ण वडारकर विरुद्ध निलेश काब्राल अशें एक डिस्कशन समोरा समोर जेन्ना एकमेकाक प्रश्न आन्सर येताले तेन्ना तांचे भितर एक वेगळें डिस्कशन पळोवपाक मेळ्ळें आनी अशी म्युनिसिपालिटीची अशी मिटींग गेल्ल्या 7 ते 8 वर्सां पळोवपाक मेळनाशिल्ली की एक समजोतान मिटींग जाली पूण आयची मिटींगेक एक कुडचड्या भितर वेगळेशें वातावरण निर्माण केलां येता तें इलेक्शन जें आसा आतां 2022 म्हाका दिसता हीच येता तें 2022 नांदी अशें म्हाका दिसता. गोवा 365 प्रवीण सावर्डेकर कुडचडेच्यान परतून घेवया एक वेवसायीक विसव. विसव उपरांत परतून एकदां येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. 10वेच्यो परिक्षा रद्द जाल्यात त्या बदला विद्यार्थ्यांच्या अंतर्गत गुणांच्या मूल्यांकनाच्या आदारान तांकां पास करतले. आतां गोवा बोर्डान विद्यार्थ्यांक प्रोत्साहन दिवपाक गुणांच्या मूल्यांकनाची प्रक्रिया सुरू केल्या. शाळांनी गुणांचें मूल्यांकन करपाचें आनी तांचें मूल्यांकन 15 मे मेरेन सादर करचें अशे आदेश दिल्यात. अंतर्गत मूल्यांकन हाचे आदींच शाळांनी केलां आनी बऱ्या शाळांनी आपलो डेटा बोर्ड पोर्टलाचेर अपलोड केला. ज्यो शाळा हे चालीक लावच्यो नात त्या शाळांचेर कारवाय जातली अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलां. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. फुडल्या 5 दीस पावस गोंयात धुमाकूळ घालपाची चिन्नां आसात. 2 आनी 3 जूनाक कांय सुवातांनी घसघशीत पावस कोसळटलो. मुरगांवांत चडांत चड 33.0° सेल्सियस तापमानाची नोंद जाल्या. 3 तारीख मेरेन गोंयांत पावस धुमशेन काडपाक शकता.
गडगड आणि जोगलांच्या सांगातान पावसाचे तांडव पळोवपाक मेळू येतात. गोयातल्या काय वाठारांनी ताणे आपले अस्तित्व दाखयलेय बी, पण उत्तर आणि दक्षिण गोयात चढावा तापमानात व्हडलोसो बदल जाणवलो ना. इन द पास्ट 24 आवर्स एंडिंग एट 8:30 AM ऑफ 1st June, there were fairly widespread rainfall distribution reported from Goa. That means more than 50%, 50-75% of stations, rainfall reporting stations recorded rainfall in the past 24 hours. Highest rainfall was reported from Pernem, which was 21 mm, that is 2 cm. So as on today, 1st of June, the significant weather system that can affect the weather over Goa is circulation over East Central Arabian Sea at a height of around 3.1 to 4.5 kilometers from mean sea level. We can see this is the East Central Arabian Sea area where there is warning for 1st of June. Then West Central and Southwest Arabian Sea, that area has warning for all the 5 days. And Lakshadweep area and off the coast of Kerala, there is warning for 3 days starting from 1st of June. So fishermen are requested not to venture into these areas. Now regarding the onset of monsoon over Kerala, monsoon is expected to have its onset over Kerala coast by 3rd of June. The conditions are indicating that the strengthening of southwesterly winds are there over the region. And hence monsoon onset over Kerala is likely to take place around 3rd June 2021. Now usually it takes around 4 to 5 days for monsoon to reach Goa after its onset over Kerala. But it always depends on the existing weather systems, existing scenarios on which the monsoon progression is taking place. If the conditions favoring monsoon are there, then monsoon currents may reach even within 4 to 5 days after its onset over Kerala. But if the conditions are not favoring, like the wind speed, prosecutorial wind flow, cloud formation, depth and speed of westerly winds, if all these criteria are not matching after its onset, then there could be a delay. Otherwise, the normal onset date of monsoon over Kerala is 1st June, and normal arrival date of monsoon over Goa is 5th June. आणि गोवा 365 आजच्यो कोकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आणि ट्विटर अकाउंट. कोरोनाचे संकट अजून कुशीर सरूंक ना, देखून घेवया जतनाय, दवरुया सोशल डिस्टन्स, वापरुया मास्क आणि सांबाळुया भलायकी सगळ्यांचीच. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.